आता तुम्ही कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्यात. अपक्ष कॅन्डिडेट काय बीजेपीचो कॅन्डिडेट ना हो अपक्ष कॅन्डिडेट आणि बीजेपी कडेन माझी रिक्वेस्ट आहा की तो कॅन्डिडेट ताणी दवरला ताका विड्रॉ करपाचो आणि ह्या कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करपाचो एज ए बीजेपी बाबू आसगांवकर तांकां अपील करता. सर आणि एक जे आमची गरज आसा काय ना ते लोक सांगतले, ताणी सांगपाची गरज ना. आता एक आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की तुम्ही जो कॅन्डिडेट दिला सध्या बीजेपीन ताका तुम्ही सपोर्ट करचे आणि तिका फुडल्या विधानसभेन खंय तुमकां तिकीट दिवपाचें एक एश्युरन्स दिला. ही खरी खबर? काही व्हडल्या लोकांनी म्हाका सांगले तशें, पण हांव जो ग्रासरूट लेवलाच्या मनशाक असो धोको दिवंक शकना, तें म्हाज्या रक्तान ना. जो मनीस काडला ताका आमी सपोर्ट करतले आनी लोकांक विश्वासान घेवन ताका निवडून हाडटले आनी लोक दितले अशी म्हाका आशा आसा. Yes, म्हाका okay. ऑफर आयली व्हडली की बाबा ताका तूं सपोर्ट कर, फुडल्या एका तुका आपूण कॅन्डिडेट करता म्हणून. असले उबीच आपूण बाबू आसगांवकर तसो बळी पडपी न्ही आनी बाबू आसगांवकर त्या लेवलाचो मनीस न्ही. आमी ग्रासरूटांतल्यान आयल्यात, बारीक समाजांतल्यान आयल्यात आनी ज्या मनशाक हाडला तेजी अपमान आनी ताका भायर उडोवपाक हांव ना. बीजेपी तेजे बद्दल कांय ना. हांवें बीजेपी खंय चुकला तें दाखयलां की हो कॅन्डिडेट कसो बरो आनी ह्या कॅन्डिडेटान कांयच करूं ना. म्हणजे खंयचोय कॅन्डिडेट हाडून तुमी आमचेर लाद नाका. तेजें कार्य आसल्यार हांवूय ताका सपोर्ट करतालो. कार्यच ना ज्या मनशाचें आनी तो आमचेर घालता. जशें एमजीन 35 वर्सां गेले ते तुमी करपाक पळयतात काय? सांगचें आनी जसे तुम्ही येतलो म्हणून. अरे मडगांव तशें जाता, बीजेपी म्हूण तसो येना. आज ते गेलीच दीस ते पयलीं ते टायम आसलेले एमजीचो फातर सुद्दां दवरल्यार निवडून येतालो, ते गेले दीस. तुमच्या आईची कॅन्डिडेट हांवें मेसेज धाडल्या की तुमचो जो कॅन्डिडेट आहा ताका विड्रॉ करपाचो आनी हो कॅन्डिडेट दवरचो. नाजाल्यार आमी लोकांचो कॅन्डिडेट म्हणून दवरतले, पब्लीक कॅन्डिडेट. पब्लीक कॅन्डिडेट लोकांचो जालो candidate. मागीर तुम्ही समाज पक्षान रावतले, तुमचेर एक्शन घेतले ते. ते पक्षाचो निर्णय, म्हाका तेजेर कांय वचपाचें ना. आता हो तुमचा इंडिपेंडेंट कॅन्डिडेट मतदारसंघाचो. येस, थँक्यू. ओके सर, थँक्यू सर.